संस्कृत ही जगातली प्राचीनतम आणि सगळ्या भाषांत समृद्ध भाषा आसा. संस्कृतातले साहित्य, महाकाव्य, लघुकाव्य, खंडकाव्य, गद्यकाव्य तशेंच गद्य पद्यमय चंपू काव्य अशा वेगवेगळ्या आंगांनी समृद्ध आसा. आणि ह्या समृद्धीत योगदान दिवपी जे प्रतिभावान कवी आसात तातूंत कालिदासाचें योगदान व्हडच आसा. हो महाकवी इसवी सनाच्या 5व्या शतकांत जावन गेलो. गुप्त सम्राट दुसरो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हाच्या दरबारात तो आशिल्लो अशें विद्वान मानतात. ताणें स्वता विशीं चड कांयच सांगूंक ना, पूण ताचे विशीं रोचक दंतकथा मात आसात. आवय बापूय नाशिल्लो हो ब्राह्मण कुळांतलो भुरगो गुराख्यागेर ल्हानाचो व्हड जालो. ताचें कांयच शिक्षण जालें ना. त्या राज्याच्या प्रधानाच्या कपट कारस्थानान राजकन्ये कडेन ताचें लग्न जालें. पूण पयलेच राती ताचो अडाणीपणा कळतकच तिणें ताका धांवडायलो. विद्वान जावनूच तोंड दाखय अशें म्हळें. तो कालीमातेक शरण गेलो आनी तिच्या कृपेन ताका विद्वत्ता आनी प्रतिभा हांचो लाभ जालो आनी तो नामनेचो कवी जालो. ताच्या बायलेक पश्चाताप जालो, पूण ताणें तिका बायल म्हणून आपणायली ना, तर गुरू म्हळें. तिणें रागान ताका शाप दिलो, तुजें मरण एका बायले कडल्यानूच जातलें. फुडें कालिदास ताचो इश्ट सिंहल द्वीपाचो राजा कुमारदास हाका मेळपाक गेलो. थंय ताणें राजाच्या समस्येची पुर्ती केली, पूण बक्षिसाच्या आशेन एका गणिकेन ताका मारून उडोवपाक लायलो आनी अशा रितीन बायलेचो शाप खरो जालो. ह्या कथेक ऐतिहासीक आधार ना. ताच्या साहित्यावेल्यान अदमास करता जाल्यार अशें दिसता की तो वेद आनी शास्त्रांत निपूण आशिल्लो. तशेंच संगीत, चित्रकला, नृत्यकला, नाट्यकला हातूंत ताका गती आनी रुची आशिल्ली अशें दिसता. राज दरबाराच्यो चालीरिती ताका बरे भशेन खबर आशिल्ल्यो, देखून तो राजाचो व्हडलो अधिकारी आशिल्लो अशें दिसता. ताच्या साहित्या बद्दल उलोवचें तर ताच्या नांवार 41 ग्रंथ आसात, पूण निर्विवादपणान म्हणपाचें तर ताच्यो 7 साहित्य कृती आसात. कुमारसंभव आनी रघुवंश ही महाकाव्यां, ऋतुसंहार हें लघुकाव्य, मेघदूत हें खंडकाव्य, तशेंच ताची मालविकाग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय आनी शाकुंतल ही 3 नाटकां कालिदासान रचिल्लीं आसात. ताच्या अद्वितीय अशा प्रतिभा विलासाक लागून कवी कुलगुरू अशी पदवी ताका मेळ्ळी आनी ताणें केल्ल्या शृंगार रसाच्या परिपोशा खातीर ताका कविता कामिनीचो विलास अशें नांव मेळ्ळें. संस्कृत साहित्याक अदीक समृद्ध करपी अशा ताच्या ह्या रचनां मदीं अशे खंयचे अद्वितीय गूण आसात ते आमी पळोवया. ताच्या ऋतुसंहार ह्या लघुकाव्यांत ग्रीष्म ऋतू साकून वसंता मेरेन 6 ऋतूंतल्या सैमाचें सुंदर वर्णन केल्लें आसा. तशेंच त्या ऋतुमानाचो जो मोगी लोकांचेर परिणाम जाता ताजें रसीक वर्णन थंय केल्लें दिसता. समागतो राजवत उद्धतद्युतीः अशें पावसाळ्याचें ताणें सम्राटा भशेन वर्णन केलां. प्राप्ता शरद नववधुरिव रूपरम्या अशें शरद ऋतूचें वर्णन नववधू भशेन केलां, तर वसंत ऋतूक एका योद्ध्याची उपमा दिल्या. कालिदासाच्या काव्यांत जे उपाट निसर्ग प्रेम दिसता ताची सुरवात हांगा आमकां दिसता. मेघदूत हें खंडकाव्य म्हळ्यार ताच्या अद्वितीय प्रतिभेचो अद्भुत विलासच आसा. पयलें म्हळ्यार यक्षान आपल्या विरहणी बायलेक कुपा कडल्यान संदेश धाडप ही कल्पनाच अभिनव आसा. पूर्व मेघ आनी उत्तर मेघ अशे ह्या काव्याचे 2 भाग आसात. पूर्व मेघांत रामगिरीसावन अलकानगरी मेरेनचो कुपाचो मार्ग दाखयतना त्या वाठारांतलो सैम कालिदासाच्या प्रतिभेच्या परिसस्पर्शान जितो जाल्ले कडेन आसा. उत्तर मेघांत वर्णन केल्ली अलकानगरी म्हळ्यार स्वप्नांतली भांगराची नगरीच आशिल्ले भशेन दिसता. ताणें मेघदूतान केल्लें यक्षपत्नीचें वर्णन म्हळ्यार सुंदरतेचें मानकूच आसा. तन्वी श्यामा शिखरी दशना पक्वबिंबाधरोष्ठी मध्ये क्षामा चकित हरिणी प्रेक्षणा निम्ननाभिः श्रोणी भारा दलसगमना स्तोकनं रास्तनाभ्यां या तत्र स्याद् युवती विषये सृष्टिराद्येव धातुः. ह्या काव्यातले वृत्त, भाषा, उत्प्रेक्षा आणि हेर अलंकार हे सगळेच तातूंतल्या विशयाक आणि विप्रलंभ शृंगाराक पोषक ठरिल्ले आसात.
ताका लागूनच हे सर्वांग सुंदर काव्य रसिकप्रिय जावन रावला. कुमार संभव महाकाव्यांत तारकासुराच्या नाशाखातीर शिवपार्वतीच्या कुमार कार्तिकेय ह्या चल्याचो जल्म जावप असो विशय आसा. हाच्या सुरवेचे हिमालयाचे वर्णन स्थितः पृथिव्या इव मानदंडः, शिवाच्या समाधीचे वर्णन, मदनाक शिवान जाळून उडयल्या उपरांत रतीचो विलाप, पार्वतीन शिवप्राप्ती खातीर केल्ली खर तपश्चर्या, तशेंच पार्वतीची परीक्षा घेवपा खातीर बटुरूपान आयिल्लो शंकर आनी तांचो संवाद हे प्रसंग अप्रतिम रितीन वर्णन केल्ले आसात. रघुवंश हे कालिदासाचें सगळ्यांत श्रेष्ठ अशें महाकाव्य म्हणूं येता. 19 सर्गाच्या ह्या महाकाव्यांत जायते नायक आसात, पूण काव्यांत बांधणीचो एकजिन्सीपणा दिसता. शृंगाराबरोबरच हेर रसाचोय उत्कट असो परिपोश हांगा कालिदासान केला. देखून सोड्डल हाणें ताका रसेश्वर अशी पदवी दिल्या. कालिदासाच्या नाटकांतल्यान ताच्या प्रतिभे वांगडाच ताच्या सांसारीक अणभवाचो आनी व्यवहार चातुर्याचो परिचय जाता. पुष्यमित्र शुंगाचो चलो अग्निमित्र आनी विदर्भ राजकन्या मालविका हांच्या मोगाची काणी हो मालविकाग्निमित्र नाटकाचो विशय जाल्यार राजा पुरुरवा आनी स्वर्गीय अप्सरा उर्वशी हांच्या प्रणयाचे चित्रण हो विक्रमोर्वशीय नाटकाचो विशय आसा. पूण ह्या दोनूय नाटकां परस सुंदर नाटक जावन आसा शाकुंतल, जाची कथा आसा पुरुवंशीय राजा दुष्यंत आनी शकुंतला हांचो मोग, दुर्वासाच्या शापान वियोग, पुत्रप्राप्ती आनी निमाणे कडेन मिलन अशा स्वरुपाची. संविधान रचना, भाषेचे सौंदर्य, शृंगार रसाचो परिपोश, स्वाभाविकपणा ह्या सगळ्याच आंगांनी हे नाटक अभूतपूर्व अशें आसा. कालिदासाच्याच न्ही तर सगळ्याच संस्कृत नाटकांत हे उत्कृष्ट नाटक आसा. काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला. कालिदासाच्या साहित्यांत अशे खंयचे गुण आसात जांका लागून तो सर्वश्रेष्ठ कवी थारलो तें पळोवया. रिती म्हळ्यार काव्याची शैली. गौडी, पांचाली आनी वैदर्भी ह्यो 3 रिती आसात. तातूंत प्रसाद आनी माधुर्य ह्या गुणांक लागून वैदर्भी रिती श्रेष्ठ आनी कालिदासान तीच समर्थपणान आपणायल्या. काव्यस्यात्मा ध्वनिः अशें आनंदवर्धन म्हणटा. ध्वनी म्हळ्यार व्यंग्यार्थ. कालिदास आपल्या काव्यांत थोड्याच शब्दांत व्हडलो व्यंग्यार्थ व्यक्त करता. पार्वतीच्या विवाहाचो विशय जाणटे उलयतात तेन्ना ती आपल्या हातांतल्या कमळाच्यो पाकळ्यो मेजीत रावता. लीला कमलपत्रांनी गणया मास पार्वती. हातूंतल्यान पार्वतीची उत्सुकता, शिवावयलें प्रेम अश्यो कितल्योश्योच भावना कश्यो व्यक्त जातात पळोवया. काव्यांत अलंकार महत्वाचे अशे भामो आनी हेर म्हणटात. ह्या नदरेनय कालिदास काव्य उत्कृष्ट आसा. स्वभावोक्ती, अर्थांतरन्यास आनी उपमा उत्प्रेक्षा, रूपक अशे साधर्म्यमूलक अलंकार कालिदासान सुंदर रितीन वापरल्यात. शाकुंतलान दुष्यंताच्या रथापुढे धावपी हरणाचे वर्णन ही सुंदर स्वभावोक्ती आसा. तें हरीण जमनीर कमी आनी अधांतरीत चड धांवता. वियती बहुतरम स्तोक मुर्व्याम प्रयाती. शकुंतलेचें वर्णन करतना अनाघ्रातम पुष्पम अशी सुरवात जावपी सुंदर माला रूपक केला. मेघदूतान सैमाचे वर्णन करतानाय आमकां सुंदर उत्प्रेक्षा दिश्टी पडटात. पिकिल्ल्या आंब्याच्या रुखांनी भरिल्लो आम्रकूट पर्वत, ताच्या माथ्यार मेघ पावतकच पृथ्वीचो अनावृत्त स्तन कसो दिसतलो. मध्ये श्यामस्तन इव भुवः शेष विस्तार पांडुः. चर्मणवती न्हंयचेर उदक घेवपाक मेघ येता तेन्ना ती न्हंय मदीं इंद्रनीळ मणी गुफिल्ल्या मोतयांच्या हारा भशेन दिसतली. एकम मुक्ता गुणमिव भुवः स्थूल मध्येंद्र नीलम. उपमा खातीर तर कालिदास भोवच प्रसिद्ध. समर्पकपणा, व्यावहारिकपणा, औचित्य, वैविध्य अशे सगळेच गुण ताच्या उपमांनी आमकां दिसतात. देख म्हणून ताची सगळ्यांत प्रसिद्ध उपमा घेवया. रघुवंशांत इंदुमती स्वयंवरात हार घेवन राजांच्या मदल्यान वता तेन्ना कशी दिसता. मध्यान राती राजमार्गाचेर वचपी मशाली भशेन, जी फुडें वतकच फाटले वाडे काळे जातात आनी फुडले चकचकतात.
संचारिणी दीप शिखेव रात्रौ यम यम व्यतीयाय पतिंवरासा नरेंद्र मार्गाट्ट इव प्रपेदे विवर्ण भावम ससभूमिपालहा. ह्या उपमे खातीर लोकांनी ताका दीपशिखा कालिदास अशें नांव दिलें. काव्याचो आत्मा रस, वाक्यम रसात्मकम काव्यम अशें विश्वनाथ म्हणटा. ह्या नदरेनय कालिदासाचें काव्य रसपरिपूर्ण आसा. शृंगारा वांगडाच वीर, करूण आनी हेर रसाचोय परिपोश ताणें आपल्या काव्यांतल्यान समर्थपणान केला. देखूनच ताका रसेश्वर ही पदवी मेळ्ळ्या हें आमी पळयलांच. अशा तरेन कालिदासाचें साहित्य हें काव्याच्या सगळ्याच कसोट्याचेर सर्वोत्कृश्ट आसा अशें दिसता. आनी संस्कृत साहित्यान ताजे भशेन दुसरो कवी जालो ना हें आमकां पटता. संस्कृत साहित्याच्या समृद्धीन कालिदासाचो वांटो खूपच म्हत्वाचो आसा, हातूंत मातूय दुबाव ना.